आमकां गोंयकारांक कालूच कळून आयलां की गोंयच्या सरकारान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक न्यू पॉलिसी अनावन्स केल्या, स्क्रॅपिंग ऑफ व्हेकल. ताचे 15 वर्सां जाल्या पळय, त्यो त्यो व्हेकल खंय जाणट्यो पोल्युशन करता आनी ताका स्क्रॅप करपाच्यो. आमी ह्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी सरकाराक विचारूंक सोदता की तुमकां जी आम जनता आसा, मिडल क्लास आसा, ज्यो बाबडे आपणाचे सेव करून, कश्ट काडून, लोन काडून गाडयो घेता, कोण टॅक्सीवाले लोन काडून भाडें मारपाक, कित्याक काम दिवपाक जायना सरकारान? मोटरसायकल पायलट आसा, ह्यो सगळ्याक पळय तुमकां गाडयो दिसता पार्क केल्ल्यो आसा, हे कश्टांच्या पयशांच्यो, त्यो स्क्रॅप करपाक लायता एका धपक्यान तुमी कित्याक? तुमकां आम जनतेचो पळय दूख आसा, कश्ट काडपाचो पळय घाम आनी रगत काडला तें तुमकां समजना. हांव ह्या सरकाराक आनी एक विचारूंक सोदतां, तुमकां तर इतलें you are concern about pollution, अरे कासिनो वेसल्स आसात मरे मांडोवीन. कासिनो वेसल ज्यो खंयच्यो आयिल्ल्यो आसा? 25-30 वर्सां पयलीं ह्यो अमेरिकाक, अमेरिकाच्या न्हंयांनी, अमेरिकाच्या दर्यांनी सेल करताल्यो. थोड्यो आसा त्यो मिसिसिपी रिवरान सेल करताल्यो, त्यो स्क्रॅप केल्यो. हे कोण आसा काजिनो ऑपरेटर कंपनीन तांकां लिपस्टीक लायलो, पावडर लायलो, पेंट केल्यो आनी ते मांडवीन हाडल्या. तांचें पोल्युशन चड कित्याक those engines are very powerful. Pollution कोण करता? गाडयो भायर आसा ती बॉडी न्ही, ते पत्रे, बट इंजिन्स. आनी इंजिन्स जावं गाडयांच्यो, it may be 800 cc, it may be 1400 cc, तांचें pollution is not that much as काजिनोच्यो शिपी, which are highly powerful engines. त्यो आयज आमच्या दर्या पिडेर केल्या. तांचे धुंगर पळय, स्मोक पळय. आतां DGS, Director General of Shipping, 24 February 2023 एक न्यू ऑर्डर काडल्या तांणी की ज्यो 25 वर्सांच्यो वेसल्स आसा त्यो स्क्रॅप करपाच्यो म्हूण ऑर रिसर्टिफाय. सो रिसर्टिफाय करूंक जाता जाल्यार गोंयच्या सरकारान ह्यो गाडयो आसा, टू व्हिलर आसा, त्यो रिसर्टिफाय कित्याक करिना? एकाच धपक्यान 15 वर्सांनी कित्याक स्क्रॅप करता? There is a reason for that. कित्याक ह्या मिनिस्टरांक कमिशन मेळटा. 25-30% गाडयो मॅन्युफॅक्चर करता पळय तांच्या कडच्यान कमिशन मेळटा. ह्यो गाडयो स्क्रॅप करा, so people will be forced to buy new vehicles. हें फक्त ह्या पॉलिटिशनांक, ह्या मंत्र्यांक फायदो आसा म्हूण ते करता आनी आम जनतेच्या खुस्तार मजा मारता. आयज आम जनता ओगी रावची ना, हांकां सबक शिकयतली आनी सगळ्या लोकांक उलो मारता, एक रावया आनी हांकां एक्सपोज करया. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.